नमस्ते, जय श्री कृष्ण. नेगेटिव्ह थिंकिंग आम्ही आमगेलें मन धांवता आसता. चड जावन आमी आलोचन करतना आमी नेगेटिव्ह आलोचन करची न्हय. तशी नेगेटिव्ह थिंक करना अशें आमकां राबू जाता. ताका आमी कसो करता. मेन कसं म्हळ्यार आमी चांग आयकुका, चांग जनावट आसुका. तसलें म्हाका दिसचें की आमी नेगेटिव्ह थिंकींग आमगेलें उण जावचें पुरो. आतां आमी फेसबुकार आनी पळयता आसता तेन्ना हांव जस्ट तें मुखार व्हरचें मिन्स आमी कसो न्ही वायट आयकुचें नाका. तशें आमी वायट आयकले फुडल्यान आमगेलें तें मनां तें गुंत आसता. तशें आमी केन्ना पळयलां आमी नेगेटिव्ह थिंक करचें. ताजे वर एक काणी आयकुया. ओके. एक फावटी ट्रेनार एकलो बसून आसता. एक प्राय मनीस तागेले एदूर एक यंग चेल्लो बसून आसता. ट्रेनार वता आनी केन्नाय उलयना केलो जाणां अभ्यास तांगेले एदूर आशिल्लें उलोवचें, पंचायतीक करचें, तांगेले विशीं पुराय खेळ नांगुचें, हांगेले विशीं सांगचें. ओके. एनीवे तशी तो चेल्लो त्या मनशाक अंकल टायम कितले जाल्ले म्हणून इंगिता. ह्यो मनीस ताका निग्लेक्ट करता. ह्या चेल्ल्याक लागता की मे बी आयकपणा दिसता म्हूण. एक थोड्या वेळान पांचकी जोरान निमगीता. अंकल टायम कितले जाल्ले. तो मनीस न्हू असो ताका इग्नोर करता असो. कडेन एकलो उदक घेतलो विकतलेक लायलो. कडेन तो मनीस ताका दुड्ड दिता आनी एक बाटली घेता. कितली म्हणून निमगीता बाटली घेता. तेन्ना ह्यो लागता कान समोसा गेलो. तसल्यार हांव निमगेलें म्हाका जवाब दिना. म्हणटा अंकल ओडान म्हणटा अंकल म्हाका टायम सांग तुवें. हांव लेखिलें तुका हांव निमगेलें आयकन गी म्हूण लेखिलें हांवें. म्हाका टायम सांग तुवें. कित्या अंकल म्हाका टायम सांगना तूं. कडेन तो प्राय मनीस म्हणटा की वय तूं म्हाका आतां टायम निमगीता. हांव तुका टायम सांगली मागीर तूं म्हाका हांव खंय दाखोवन आयिल्लें म्हणटा. हांव खंय दाखोवन आयिल्लो हांव म्हणटा हांव डेली दाखोवन आयलो. मागीर हांव म्हगेलें घर खंय म्हूण निमगीता. हांवें डेली आसता. म्हगेलें घर तुगेल्या घरा लागीं आसा म्हणटा. अशें तशें करून तूं म्हगेलें उलयता आसता. आमी उलोवन आमी इतलो क्लोज जाता की तूं मागीर डेली येता आनी म्हगेलें घर कडेन येता. तूं घर कडेन आयलें जाल्यार म्हाका एक प्राय आशिल्ली एक चेल्ली आसा. मागीर म्हगेले चेल्ले लागीं तूं क्लोज जाता. आनी मागीर थोड्या वेळान म्हगेली चेल्ली मागीर म्हणटा ना म्हाका तो चेल्लो इश्ट पावता सांगू म्हाका तागेलो डुवाल लिखून दी म्हूण म्हाका ते फुडें नाका विलावरी. कडेन तो चेल्लो हांसूं लागता. तशें न्ही अंकल म्हाका आतां देंवचें आशिल्लें. तशें हांव लेखलें म्हाका आनी कितलो टायम आसा म्हूण हांव तुका निमगेलें. पण कसो न्ही असो तुका एक वॉच घेवच्याक एक 7 दिना तशें जाल्यार म्हगेलें हांव चेल्ली बी दिना. सो तूं आलोचनय करूं नाका. म्हगेलें मस्त उलोवन म्हगेलें लागीं येवन तो चेल्लो म्हणटा ना अंकल तशें कसो न्ही ना. म्हाका जस्ट टायम जाय आशिल्लें म्हळ्यार म्हाका नॅक्स्ट 2 स्टेशनां मागीर देंवचें आसा. सो तें केन्ना येवचें पुरो म्हणून आलोचन करून हांव तुका निमगेलें म्हूण. तशी काणी केल्या फाटी आमी लेखता अशी नेगेटीव थॉट्स पळय येता आमकां. तशी येवच्या नज म्हूण जाल्यार आमगेली संगत लायक आसूंका आमकां चांग आयकुका. तशें हांव तुमगेल्यार शेअर करता. ओके. जय श्री कृष्ण. जय श्री राम.